दिवचले सेतू संगम लागसरच्या जंक्शनार सायनबोर्ड नाशिल्ल्याने जंक्शन अपघातांक निमंत्रण दिवपाक लागला। सायनबोर्ड नाशिल्ल्यान येरादारी करप्यांचो घुसपा गोंधळ जाता। संबंधित विभागान बेगोबेग दखल घेवपाची मागणी नेट धरपाक लागला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। कंजेशन जे ट्रॅफिकाचे ते खूपशे मोठ्या प्रमाणात वाढला। त्याचं एक म्हणल्यार हांगासर आमी पळयतात की सेतू संगम आसा तो जंक्शन एक रोड जो आसा तो हांगातल्यान येता IDCतल्यान। तसोच हांगा दोन पूल आसा, एक वचपाक आनी एक जे साखळे वडेन वचपी लोक आसा तांकां एक वन वे। दोनी पूल जे वन वे आसा, एक बिचोले वचपी एक साखळे सायडीक वचपी जे म्हापसांतल्यान हांगा येता साखळे वचपी, आनी साखळेच्यान बिचोले वचपी तांकां दुसरो पूल आसा। पूण हांगासर अशें दिसता की एक जे जंक्शन आसा ते सामकें कंजेस्टेड अशें जाल्लें आसा। जेन्ना भायले कर्नाटकाचे तशेंच दुसऱ्या स्टेटींतले लोक हांगा जेन्ना येता तेन्ना तांकां तो रस्तोच कळना आनी ते सामके सरळ दुसऱ्या ज्या भितर येवपी जो पूल आसा थंयच्यान वन वेनसून भितर सरतात आनी थंय फुडें जंक्शनाचेर मोठो एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसा। खुबश्या वेळार आमी दाखयल्लें की हे जंक्शन सामकें धोकादायक अशें जाल्लें आसा आनी हांगासर एक्सिडंट हो जावपाकूच शकता। आनी जे मोठे ट्रक येतात तांकां कितें हांगा टर्न येना फुडें, म्हणून ते दुसऱ्या हितून वतात। पूण अशें जावंक जायना। हांगासर जो बोर्ड आसा वन वे म्हणून दाखयला ते सामकें बारीक आसा, थंयसर मोठे बोर्ड घालपाक जाय आनी ते क्लिनूय नात। तेजे वयरसून अशें दिसता की लोकांक ते कळना, भायल्यांक येता तर लोकल लोक आसा तांकां खबर आसा की खंयच्यान वचपाचें, पूण जे भायले लोक येता तांकां सामकेंच ते कळना। आनी अशें जर जालें जाल्यार एक मोठो एक्सिडंट हातून पर्यंत जावंक ना, पूण फुडें जावपाची शक्यता आसा। त्या खातीर म्युन्सिपालिटी धर ट्रॅफिक पुलीस हांच्यांनी दखल घेवन हांगासर जे बोर्ड आसा वन वेचे लायल्ले आसा क्रॉस ते सारके करपाक जाय आनी मोठो एक बोर्ड फुडें घालपाक जाय पुलाचेर, जे पूल वन वे म्हणून दाखयता थंयसर, आनी जे येयन आसा थंयसरूच दाखोवपाक जाय। पूण अशें ना की लोकांक खंयच्या खंय हांगासर हे सायनबोर्ड्स घातलेल्या कारणान हांगासर जे कंजेशन आसा ते दिसान दीस वाडटा। आनी आतां आमी पळयता की हांगासर जे पार्किंगूय जाल्लें व्हडल्या ट्रकांचे तेजे बी ऑब्स्ट्रक्शन हांगा जाता ट्रॅफिकाक, ते बी कमी करपा खातीर बेगींतल्या बेगीन जे ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी पावलां उबारपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।